मंत्री विश्वजीत राणे आणि आमदार प्रतापसिंग राणेन सत्तरीच्या आलवारा जमनी संदर्भात केन्नाच आवाज केलो ना. सत्तरी भूमिपुत्रा जाहीर सभा घेतकीच दोगय जागे जाल्यात आनी मोठेपण मेळोवपा खातीर बसका आनी महसूल मंत्र्याक निवेदनां दिवंक लोकांक फटयतात असो आरोप सत्तरी भूमिपुत्र संघटनेन पणजेन घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेन केला. सत्तरीन एक मुवमेंट सुरू जाला अगेन्स्ट दीस अमेंडमेंट, न्यू अमेंडमेंट, आलवारा अमेंडमेंट. आणि त्या मुवमेंटाच्या दबावान जो आलवाराचो लास्ट डे आसलो प्रोसेस कंप्लीट करपाचो, फायल्स करपाचो, 10th नोव्हेंबर, तेच्या आदल्या दिसा वाळपयच्या आमदारान पंच आनी सरपंचान कावन्सिलरांक घेवन तो नोट दिल्लो आसा रोहन खंवटेक. तेणें आपल्यो वेगळ्यो मागण्यो घालून तो नोट दिल्लो आसा. इतल्या वर्सां वाळपयच्या आमदारांनी दोनूय आमदारांनी आलवारा नाल्यार लँड इश्यूज जे सत्तरीच्या हेजेर केन्नाच आवाज करूंक ना, एसेंब्लीन केन्ना मांडूंक ना. आनी जेन्ना हो आमी मुवमेंट सुरू केलो सत्तरीच्या लोकांनी, तेन्ना फक्त फुकटचें क्रेडीट घेवन एमेंडमेंट जो लास्ट डेट आसलो प्रोसेसाचो तेच्या आदल्या दिसा तेंच्यांनी रोहन खंवटेक एक नोट दिल्लो आसा. आनी रोहन खंवटे सांगता की ह्या नोटाच्या आदारार आमी एक वर्साचो टायम लिमीट एक्सटेंड केल्लो आसा त्या प्रोसेसाचो. आलवारा न्यू अमेंडमेंटाक जो लोकांक टायमींग दिल्लो तो एक वर्स तेंच्यांनी वाडयल्लो आसा. आमी सगळ्यान पयलीं लोकांक सांगूंक सोदता सबंद गोंयच्या की आयज जो एक वर्साचो पिरियड तेंच्यांनी एक्सटेंड केल्लो आसा तो विश्वजीत राण्यान नाल्यार तेंच्या पंच आनी सरपंचान डेलिगेशन घेवन लास्ट दिसा रोहन खंवटेक मेळोन हेज्या कारणा खातीर न्हू जाल्यार तो जाल्लो आसा सत्तरीन जो आलवाराचेर जो मुवमेंट जाल्लो आसा भुमिपुत्र लोकांचो, सत्तरीच्या भुमिपुत्रांचो, तेज्या खातीर आमदाराक भाग पडलेलो आसा, तेजेर दबाव येयल्लो आसा. तेणें नाइलाजान फक्त ते सत्तरीचे कोण तरी ऑर्गनायज करता हेंकां खंय तरी क्रेडीट वयतले, आपूण खंय तरी पिक्चरांनी वचूं ना, फक्त एक फुकटचें क्रेडीट घेवपा खातीर आनी कितें तरी दाखोवंक, दिशाभूल करूंक लोकांक की आपूण कितें तरी लँड रायट्सा खातीर वावुरता, काम करता अशें दाखोवंक हेंच्यांनी प्लॅन करून हेंच्यांनी हो नोट दिल्लो आसा आदल्या दिसा लास्ट दिसा. इवन प्रतापसिंग राणेन सुद्दां तेंच केल्लें आसा. तुमकां खबर आसतलें प्रतापसिंग राणे कितल्या वर्सां राजकारण करता. सत्तरीच्या ह्या लँड रायट्स इश्यूचेर तेणें कांयच करूंक ना अजून. लास्ट 2-3 दिसां पयलीं तो प्रेस घेता ब्लॉक कमिटीची, काँग्रेस ब्लॉक कमिटीची, आनी दाखयता की हो अमेंडमेंट डेट एक्सटेंड करची. आलवारा जमनीचो विशय गोंयभर आसा, हो सत्तरी पुरतोच ना. सत्तरी भूमिपुत्र संघटनेची जाहीर सभेचे महसूल मंत्री रोहन खंवटेन केल्ल्या वक्तव्याचो सत्तरी भूमिपुत्र संघटनेन निशेध केला. आमकां खबर आसा हो बेश्टो सत्तरी पुरतो मुवमेंट न्हू, हो गोंयभराच्या चडशा भागांक हो मुवमेंट आसा. हें रेवोल्युशन आसा. ह्या रेवोल्युशनरी मुवमेंटाक तेणें पॉलिटिकल गिमीक म्हटलेल्या. हेजो आमी सगळ्यान पयलीं निशेध करता की ह्या येद्या मोठ्या मुवमेंटाक आयज आमचो रोहन खंवटे पॉलिटिकल गिमीक म्हणटा, हेका आमी निशेध करता. सत्तरीचे लोक सरकारान आलवारा जमनी संदर्भात दुरुस्ती केल्या ताचेर चाळवल्यात म्हूण भियोन मंत्री विश्वजीत राणेन मंत्री रोहन खंवटेक निवेदन दिलां. तातूंतय घुसपागोंदळ आसा हें दाखोवन दिलें. आमी हितून जे नोटान मेन्शन केल्ली आसा, जी वाळपयच्या आमदारान दिल्ली आसा, भितून खुबशी गफलत आसा. म्हटल्यार हांव थोडी गोश्टी आमी तुमच्या फुड्यान हाडटा. एका हितून म्हणटा की no person having definitive title to land conferred under section 37A classified as occupant class 1 under section 24 shall transfer the land to any person without remitting to the government 10% of the market value of such land as on date such transfer or proceed of such transfer whichever is higher. So land have been possession of people for generations together. एका वाटेन विश्वजीत राणे ह्या नोटान मानता की सत्तरीच्या लोकां कडेन ही जमिनी कितलेशेच जनरेशनां लोकां कडेन आसा म्हणून एका वाटेन म्हणटा. आनी एका वाटेन आमचें गव्हर्मेंट म्हणटा आतां आमी खंय तरी क्लास 2 तुमकां ऑक्युपन्सी दितली. ऑक्युपन्सी ह्या शब्दाचो जो अर्थ आसा एनक्रोजर. ऑक्युपन्सीचो मराठी जर शब्द खंय तरी 114 घातलेलो आसा तो एनक्रोजर म्हणून घातलेलो आसा. कब्जेदार म्हणजे मालक जायना. आनी एका वाटेन कब्जेदार तुमी मेन्शन करता, कब्जेदार करूंक सोदता आतां बी तुमी, आनी खरें म्हणजे ते मालक आसा. इवन MLA सुद्दां मानता की लँड हॅज बीन पोसेशन ऑफ द पीपल फॉर जनरेशन टुगेदर. कितलेशेच पिढ्या ही जमिनी लोकां कडेन आसा, मालकीन आसा त्यो. इवन पोर्तुगीजांनी टायटल्स दिल्ली आसा, आलवारा टायटल्स. ती हे सरकारांनी वेगळे आमकां टायटल्स दिवपाची गरज ना. आमकां पयलींच टायटल्स दिल्ले आसा
आनी आयज हे सरकार म्हणटा खंय तरी आमी क्लास 2 दिता, तुमकां हें दिता एनक्रोचर म्हणून दिता, सांगतना मालक म्हणून सांगता, म्हणल्यार एनक्रोचर धरूंक शकता. होच एक फ्रॉड आसा सगळ्यान पयलीं. कित्याक सांग, हेजो अर्थ आसा क्लास 2 ऑक्युपंट म्हणटा, ऑक्युपंट हेजो अर्थ एनक्रोच जाता आनी मालकी दिता अशें रोहन खंवटे म्हणटा. ही दिशाभूल करणारी गोश्ट आमी मानिना. ह्या एका आमकां आलवारा इश्यूचेर, आलवारा प्रश्नाक गोवा रेव्हेन्यू कोड आमकां लागना, ही आमची भुमिका आसा आनी तेच ट्रूथ आसा. हो जो एमेंडमेंट हाडला तोच फ्रॉड आसा आनी आमी गरज पडल्यार आमची फुडलीं पावलां उचलतले कितें लिगल उचलूंक जाय ती. म्हटल्यार हो एमेंडमेंट जो आतां हाडलेलो आसा तो टोटली फ्रॉड एमेंडमेंट आसा. हेज्या पयलीं बी एमेंडमेंट हाडला ते बी फ्रॉड आसा, म्हणून आमी ताका विरोध केल्लो आसा. आनी एका हितून तो हेवटेन हे बी मांडटा की जे हितून एमेंडमेंटान थोडी गोश्टी हाडलेल्यो आसा ते तो हितून मेन्शन करता की इट हॅज नॉट मेन्शन एनी क्लॉज ऑफ सेक्शन ऑर सब सेक्शन इन नोटिफायड गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड that those who are not complying with the notification or those who are not cultivating granted land as per the Alwara grant will be reverting the land back to the government. हांगा तो म्हणटा हो जो पेरा आसा तो काडचो, तो रिवर्ट करता तो काडचो म्हणटा. एका वटेन म्हणटा आमी लोकांक सांगता जे रिवर्ट करपाच्या जमिनी घेवपाची आहा ते लोक बेश्टेच लोकांक भडकयता, दिशाभूल करता. म्हाका दिसता हो आमदार जेका आमी शिक्षीत आमदार म्हणटा, हेल्थ मिनिस्टर आहा, ताका इंग्लीश भाशेचो अर्थ खबर आसा काय ना हेणें तेणें पळोवचो. रिवर्ट जर ह्या वर्डाचो ताका अर्थ खबर ना, डिक्शनरीन नाल्यार तेणें गुगलान वयचें आनी रिवर्ट वर्डाचो मिनींग सोदून काडचो. रिवर्ट वर्डाचो मिनींग कितें आहा हें सोदून काडचो. मागीर कळटलें आमी जे लोकां कडेन म्हटलेलें आहा की जमिनी घेवपाच्या काडून घेवपाचो हें सारकें आसा काय ना. इवन रेव्हेन्यू मिनिस्टरान डिक्लेअर केल्ल्या हो प्रोसेस जर करूंक ना जाल्यार रिवर्ट करपाच्या जमिनी हे रेव्हेन्यू मिनिस्टरान प्रेसानसून खुबदां डिक्लेअर केल्लें आसा. म्हणून आमी तेच लोकांक सांगलेलें आसा. आमी लोकांची दिशाभूल करूंक ना, आमी लोकांक भडकोवंक ना, आमी लोकांक जागरूक केल्लें आसा आनी लोक आमच्या वांगडा आयज हजारांनी लोक थंय त्या एमेंडमेंटाक विड्रॉ करचो म्हणून उपस्थित जावन ताचो विरोध केल्लो आसा. सत्तरी भूमिपुत्र संघटना राजकीय माची न्ही. ही संघटना आपल्या हक्का खातीर झगडपाक एकठांय आयल्या. पणजेन रावपी मनशाक सत्तरीच्या लोकांचे प्रश्न कळचे ना असो टोमणोय मंत्री विश्वजीत राणेक मारला. रिपिटेडली तो तोंडी उलयतालो. पॉलिटिकल तेजी भाशा आसली ती आमकां लागना. आमी डिफरंट पॉलिटिकल हितूंतले आसा पार्टीसच्या. पॉलिटिशियन्स म्हणून आमी हांगा येवंक ना, पॉलिटिशियन्स म्हणून आमी लढो दिवना, आमी सत्तरीचे लोक म्हणून लढयता. आमी डिफरंट पार्टीसचे लोक आसा. तो म्हणटा की आमी मिसगायड करता खंय तरी लोकांक. आमी म्हणजे कोण तो सांगूंक ना ताणें, कोणाचें ताणें नांवां घेवना. आयज ताणें रिटर्न हो आमदार एक रिटर्न रोहन खंवटे ह्या मिनिस्टराक दिता की सम पीपल आर ट्रायंग टू मिसगायड द पीपल सेईंग दॅट गव्हर्मेंट इज गोईंग टू टेक अवे दॅर लँड. हे तो सांगता, हे लेखी सांगता मिनिस्टराक. म्हणजे हो असो आमी म्हाका दिसता भाशणां दिणारे पॉलिटिशियन पळयता, आमदार पळयता, म्हणल्यार एक आमदार लेखी पॉयंट मारून खंय तरी मिनिस्टराक दिता की कोण तरी थोडे लोक दिशाभूल करता. म्हणजे हे थोडे लोक दिशाभूल करणारे कोण ते तेणें स्पश्ट करचे की लोकांक बी आजून सत्तरीच्या लोकांक स्पश्ट जावंक ना. दिशाभूल करणारे लोक, भडकणारे लोक अशें जो म्हणटा ते कोण आसा ते भडकणारे आनी दिशाभूल करणारे. सत्तरीचे लोक काय, आमी काय, हो प्रश्न येता. तेणें ते स्पश्ट करचे की आमी सत्तरीच्या लोकांक जागरूक करूंक गेल्ले आसा. हो फ्रॉड एमेंडमेंट आसा तेज्या बद्दल जागृती करूंक गेल्ले आसा. गव्हर्मेंट कितें करूंक सोदता, रिवर्ट करूंक सोदता जमिनी, हेज्या बद्दल जागृती करूंक आमी गेल्ले आसा. जाल्यार हो पणजेचो एक विश्वजीत राणे जो सत्तरीचो न्हू, ताका लोक सत्तरीच्या निवडून हाडटा, सत्तरीचे लोक ताका निवडून हाडटा, तो खरो पणजेचो. तो आतां सत्तरीच्या लोकांचेर बोटां दवरूंक लागलो की आमी भडकणारे आसा, आमी दिशाभूल करणारे आसा. हेजो आमी निशेध करता की हो पणजेकार कोण सांगपी आमकां सत्तरीच्या लोकांक. एका वटेन तो म्हणटा आमी मिटिंगे घेवचे न्हू, आमी आंदोलन करचें न्हू, तोंडां धापची, अशें तो लोकांक उद्देशून म्हणटा. आनी एका वटेन तेवटेन म्हणटा आपूण रोहन खंवटे घेवन आपूण सभा करतलो. तूं सत्तरीच्या लोकांक सांगपी कोण की मिटिंगे करनाका, आंदोलन करनाका. कितें तरी आमचें जर इनजस्टीस जाता सत्तरीच्या लोकांचेर, गोंयाच्या लोकांचेर, जाल्यार तें कांयच करना सरकार. वयल्यान मिसगायड करता, वयल्यान दहशत निर्माण करता आनी आमी जर ताचेर आवाज उठोवंक वयता जाल्यार आमकां तो दबाव हाडपाचो प्रयत्न करता. आमकां त्या दबावाचो कांयच इफेक्ट जायना. म्हणल्यार प्रेसान थंय पणजे बसून सांगता लोक कोण तरी भडकयता, कोण तरी मिसगायड करता. ते भडकयणारे आनी मिसगायड करणारे लोक हे कोण, हे विश्वजीत राणे आमदारान डिक्लेअर करचे, क्लॅरिफाय करचे. आलवारा जमीन होल्डरांक सिव्हील कोड लागता, लॅट रेव्हेन्यू कोड लागना आनी सरकारान काडिल्ली दुरुस्ती आमी मानना अशें विश्वेश प्रभू उलयलो. सरकारान ह्या एमेंडमेंटान, फ्रॉडंट एमेंडमेंटान निर्माण केल्लो फियर एंड एंग्जायटी हे गव्हर्मेंटान निर्माण केल्ली आसा. हे विश्वजीत राणे हितून लेखी एक्सेप्ट करता. विश्वजीत राणांक खबर ना आपूण कितें बरयता आनी सरकार कितें उलयता हे तेणेंच घोळ करून उडयला, तोच एक्सेप्ट करता. फियर एंड एंग्जायटी सरकार निर्माण करता. दहशत ही आसा ती सरकारान निर्माण केल्या ह्या एमेंडमेंटा थ्रू, फ्रॉडंट एमेंडमेंटा थ्रू. हे आयज विश्वजीत राणोच मानता. तो हे बी मानता की लँड ऑफ द पीपल, पोझिशन ऑफ जनरेशन हेच तेणें मानलेलें आसा.
हे जर मानता जाल्यार गोवा रेव्हेन्यू कोड आमकां ह्या एमेंडमेंटाक जो लायल्लो तो लागना. गोंयाक आमचो सिवील कोड लागता आमचो तीच भुमिका आसा. गोवा सिवील कोड जो आसा पयलींचो तोच आमकां लागता. रेव्हेन्यू कोड आमकां लागना आलवार मुद्द्याचेर, हेच आमचें म्हणणें आसा. लिगली आमची बाजू आमी हीच मांडपाची आसा फुडें बी. ऑक्युपंट ह्या शब्दाचो महसूल मंत्री रोहन खंवटेन अर्थ पयलीं समजून घेवचो. नाका थंय मंत्री जालो म्हूण नाक घालचें न्ही. मंत्र्याक कसलोच हक्क ना. तशेंच जमीन धन्याक सरकार खंयच्या कायद्यान वयवाटदार म्हूण हक्क दिवपाची तरतूद आसा असोय प्रश्न सत्तरी भुमिपुत्र संघटना करता. रोहन खंवटे म्हणटा की आमी मालकी दिवपाची आसा. हो जो एमेंडमेंट केल्लो आसा लोकांक मालकी दिवपा खातीर केल्लो आसा. आमी ताका विचारता तूं खंयसून मालकी दितलो, तूं मालकी दिवपी कोण. आमकां मालकी पयलींच आहा. आमकां डेफिनेट टायटल्स पयलींच लोकांक आलवारा पोर्तुगीज टायमार आमकां डेफिनेट टायटल आमकां मेळिल्ली आहा. पूर्ण मालकी आमकां जी डेफिनेट टायटल आहा तांकां मेळिल्ली आसा. तूं दिवपी आमकां कोण हो आमचो प्रश्न आसा. आनी मालकी ऑक्युपंट म्हणजे मालक जायना हे त्या रेव्हेन्यू मिनिस्टराक खबर ना. ऑक्युपंट हो कब्जेदार जाता. हो मालक जायना. तो ऑक्युपंट दिता म्हणटा आमकां न्हू. तो दिवपी पयलीं कोणूच न्हू. ते तो दिवंकूच शकना कायद्यान. आमकां पयलींच डेफिनेट टायटल्स दिल्ल्या. तो प्रोसेस करून आपल्याक हे दिता म्हणटा न्हू. ऑक्युपंट म्हणून करता म्हणटा. ऑक्युपंट हेचो अर्थ कितें. ऑक्युपंट म्हणजे कब्जेदार. हे तरी ताका खबर आसा काय हो प्रश्न. आनी अनेक हे आसा की तेज्या कडेन कोण तरी डेलिगेशन येता पंच आनी सरपंचाचे लास्ट दिसा आनी तो रोखडेच 1 वर्साचें एक्सटेंड करता अशें म्हणटा. ज्या लोकांनी आंदोलन केलें, ज्या भुमिपुत्रांनी आंदोलन केलें, ज्या शेतकऱ्यांनी सत्तरीन आंदोलन केलें तेजेर तो आजून कितेंच उलयना. कित्याक आमचे जे रिजोल्युशनां घेतलेली आसा, जी डिमांड्स मांडलेले आसा तेजेर आजून ताणें एक शब्द काडूंक ना. फक्त विश्वेश राणे वयता, प्रताप सिंग राणे म्हणटा आपूण खंय तरी फोन करता, तो आतां तो फाटीं घेवपाचो आहा, आपल्याक ताणें सांगला. अशा तरेन सरकार चलता काय. शेतकऱ्याचो जो डिमांड आहा तेजेर तुजें म्हणणें कितें आहा रेव्हेन्यू मिनिस्टराचें हें आमकां आयकपाचें आसा. तुमी आतां सरकाराक हे रेव्हेन्यू कोडान लागत ना आलवारा टायटल्स दिवपाचेर. आलवार टायटल्स पयलींच लोकांक दिल्ले आसा. हेजेर फक्त रेव्हेन्यू आतां काडपाचो, जमनी बळकोवपाची, रिवर्ट करपाची हे षडयंत्र आहा. आतां सत्तरीन जमनी दवरला. गोंयभरांतल्यो जमनी चडश्यो गेल्ल्यो आसा. पोर्तुगीज सरकाराच्या राजवटीन फर्मान काडिल्लो त्या प्रमाण आलवारा जमीन आशिल्ल्यांक मालकी हक्क दिला. आतां तातूंत बदल करपी हे कोण असो प्रश्न रणजीत राणेन केला. That time it was Portuguese government. At that time, in 1917, one decree was passed. As per that decree, 1970, not 17. yeah, 17. Portuguese government. Portuguese government. One who cultivates 1/3 of that land and he gives 20 years for. He is deemed owner. तो deemed owner जातालो. So as per the civil code of Portuguese, at the time of liberation, that is 19 December 1961, whole Alvara holders were owners. And 1968 revenue code came. Revenue code जो आयलो न्हय, it was the replica. That was the replica of Maharashtra. महाराष्ट्रान जसो केलो पळया तसो विदावट सीइंग दॅट प्रॉब्लेम्स एंड अदर्स थिंग तेंच्यांनी सेम रिप्लिका हांगासर इम्प्लिमेंट केली. वेरेज महाराष्ट्रांतले इश्यूज आसा दे वर डिफरंट. वाय दॅट इन महाराष्ट्रा द लँड वॉज बिलोंग टू क्वीन. कित्याक महाराष्ट्रान तुमकां खबर आहा की गव्हर्मेंट वॉज ब्रिटीश. इन गोवा द गव्हर्मेंट वॉज बिलोंग टू whom? Portuguese. There that land was belong to queen. She has distributed land. That queen has, through collector, she has distributed land to people. Whereas in Goa, the whole scenario was different. Land was belong to Goan people. They were absolute owners. So this land revenue code, which was implemented in 1968, is not applicable for Goan people. That is my firm stand. Our organization firm stand is that is not applicable for Goa. And we are fighting that we are the owners. We are the proprietors. We are not occupants. That is first demand. We are the owners. We are the proprietors. And secondly, जेन्ना तो amend करपाक शकना तेन्ना he has got no power
to extend 1 year. That is second demand. There is no limit. Third demand is we should get free land. We will not pay as per our minister's demand. He has given note and requested revenue minister to pay 1 rupee. We will not pay a single paisa. That is our demand. And we want a total proprietorship. We don't want occupancy. Occupancy and encroachment regulation we don't want. We want a proprietorship. That is what. He cannot abolish. That is our demand.